A delegation led by Sanjay Berde along with 4 other residents submitted a memorandum to the Electricity Department opposing the mandatory installation of smart electricity meters for consumers in Goa. The group urged the government to continue the existing post-paid electricity billing system and raised concerns over making smart meter compulsory for all consumers. The memorandums were submitted to department officials during a meeting where the residents appealed for consumer choice and transparency in the implementation process. The issue has sparked discussion among electricity consumers regarding the future of power billing systems in the state. दिन ढवळीकर हांव सांगता तुजेकडे जे कॉन्ट्रॅक्ट बेसिस जे तुजेकडे आमचे गोंयातले भुरगे जे कामां आसा तांकां पयलीं कंपल्सरी तूं फिक्स कर कित्याक लागून कॉन्ट्रॅक्ट बेसिस जे पयशे जे कोणाक मेळटले तेंच्यांनी जर आपलो मिटर जर चार्ज जर केला आनी तेजे हेंचे टायम टू टायम जर कॉन्ट्रॅक्टरान जर पयशे फारीक करूंक जाल्यार तेंची रातची लायट वयतली न्ही ते पयलीं तांकां कॉन्ट्रॅक्ट बेसिस सिस्टम बंद करात आनी लायटीच्या मिटराक तुमी वचात लोकांक सांगतात तुमी कितें आनी करता एक कितें आमी हेंच्या मॅनिफेस्टोन वाचलेले आनी पळयल्ले ते मॅनिफेस्टोन हेंचे कांयच नासले हेंच्यांनी लोकांक आयज त्रासान घातलेला बीजेपी प्रमोद सावंत मरे एक नंबर हेतून मेन आता सांग म्हाका तुका हेंच्यांनी कितें सांगलें तुमी आतां इतको वेळ रावले पळय तूं भायर वयता तूं आतां येवन उलयलो पळय हेच्या कडेन तेणी कितें सांगलें तुमकां इतको वेळ कितें चर्चा जाली तुमची तें सांग हांव भायर वचोंक ना जे तेणी कितें सांगलां न्ही तें हें सांग प्रमोद हें नाका तूं आतां उलयलें कितें तुमी आतां तुमची चर्चा कितें जाली तुमचें फुडें डिसिजन कितें आसता आमचें डिसिजन स्मार्ट मिटरा बद्दल गोंयांत जे प्रत्येक तालुका वायज तेंच्यांनी येवन गोंयच्या लोकांक सांगूंक जाय हो स्मार्ट मिटरा पासून इतले बेनिफीट आसा अशें हांगा मेळोन गेल्ले कोणाक तुमी स्टिफनाक मेळोंक गेल्ले तेणी कितें सांगलें हेच सांगलें आमी ताका जावचें ना म्हणून आं ना बंद जावचें ना बंद जावचें ना म्हूण सांगलें तेणी ना ताका लागून गोंयच्या लोकांक आमकां डेमॉन्स्ट्रेशन दिया म्हूण सांगलां ताका आमी ते हय आं कंपल्सरी म्हणटा तो कंपल्सरी म्हणटा आनी आपूण बसून घेतलोच म्हणटा तो आपूण बसून घेतलोच म्हणटकूच एक आतां तो आमी तो म्हणटा युपीन बंद जाला म्हणटा आनी गोंयचे लोक आमचे एज्युकेटेड ऑफकोर्स आमचे गोंयचे लोक एज्युकेटेड न्हू आमकां तुमी खंयसून कितें खबर हाडून आमचे तकले घालूं नाका न्ही आमकां कितें जाय गोंयच्या लोकांक जितलो फायदो जाय न्हू तें आमकां जाय स्मार्ट मिटर आमकां नाका म्हणटा Like, subscribe, and get notified. चार चक्री योग असा म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता गाडी गुरुजी म्हजो हात पळय आनी बरे म्हणटा थंड वातावरणाची संभावना असा म्हणजे एसी स्मार्ट गेट गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही आवडतो गुरुजी गाडी जाली एसी जालो आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता म्हणजे भांगर भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स